पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। उपराष्ट्रपती जगदीप धनकर कालच्यान 3 दिसांच्या गोंय भेटेर आसात। गोंयचे राज्यपाल पी.एस. श्रीधरन पिल्ले आनी मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी काल दाबोळे विमानतळार उपराष्ट्रपती जगदीप धनकर आनी तांची घरकान्न डॉ. सुदेश धनकर हांकां येवकार दिलो। ह्या भेटी वेळार धनकर आज मुरगांव बंदराक भेट दितले। ते बंदराचे नवे प्रकल्प देशाक समर्पित करतले आनी बंदर प्राधिकरणाच्या वरिश्ठ अधिकारी कर्मचाऱ्यां कडेन ते संवाद साधतले। बंदरांत आशिल्ल्या भारतीय तटरक्षक दळाच्या जहाजावेल्या वरिश्ठ अधिकाऱ्यां बरोबरूय उपराष्ट्रपती संवाद साधतले। फाल्यां ते भारतीय कृषी संशोधन संस्थेच्या ICAR हाचे केंद्रीय किनारपट्टी कृषी संशोधन संस्थेक भेट दितले आनी थंय ते प्राध्यापक आनी शास्त्रज्ञां बरोबर चर्चा करतले। उपरांत ते राजभवनाक भेट दितले। राजभवन परिसरांत ते चरक आनी सुश्रुत हांच्या पुतळ्यांचे अनावरण करतले। पावसाच्या फुडल्या 4 म्हयन्यांत गोंयच्या मॉन्सून पर्यटना कडेन पर्यटकांक आकर्शीत करपा खातीर काल पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी पर्यटन मळावेल्या जाळवणदारां कडेन खासा बसका घेतली। विदेशी तशेंच देशी पर्यटकांक गोंयांत मॉन्सूनांत येवपाक कशें आकर्शीत करप हाचेर ह्या वेळार चर्चा केली। ह्या बसकेक ट्रॅव्हल अँड टुरिझम असोसिएशन ऑफ गोवा, एअरलायन्स कंपनी, ऑनलायन ट्रॅव्हल एकोमोडेशन एजंट तशेंच पर्यटन मळावेल्या हेर जाळवणदारांचो आस्पाव आशिल्लो। पर्यटकां खातीर खासा मॉन्सून पॅकेजीस तयार करपाचो निर्णय ह्या वेळार ह्या बसकेंत जालो। ह्या वेळार जुलय म्हयन्यांत रेस्टॉरंट वीक मनोवपाचो निर्णय घेतलो। त्या भायर सांजांव, चिखलकालो तशेंच बोनेरा ह्या गोंयच्या महोत्सवांक पर्यटनाच्या नदरेंतल्यान आनीक व्हड माची दिवन पावसांतले हे आगळे वेगळे आकर्शण करपाचो निर्णय घेतलो। त्या भायर गोवा मॉन्सूनाचो खासा हॅशटॅग कॅम्पेन राबोवपाचो निर्णय ह्या वेळार जालो अशी माहिती TTAGचे अध्यक्ष जॅक सुकीजा हांणी ह्या वेळार उलयतना दिल्या। As we have been talking about Goa beyond beaches, there are a lot of cultural experiences in this monsoon. Whether we are talking about Sanjiao, Chikalkalo, Bondera, or we are talking about the culinary aspect of it, or we are talking about the hinterlands, the trails, there are so many things to Goa that we need to come and put it effectively. Ata jenna competition has been there in terms of the countries which we talk about, whether it's the Vietnam or we are talking about other countries like Sri Lanka or other place, Indonesia. We are also talking about the pricing aspect of it, which we need to look at in terms of broadly how the market corrections are required. केंद्रीय भूविज्ञान आनी विज्ञान आनी तंत्रज्ञान राज्यमंत्री डॉ. जितेंद्र सिंग फाल्यां वास्को द गामा शारांत राष्ट्रीय ध्रुवीय आनी महासागर संशोधन केंद्र NCPOR हांगा ध्रुवीय भवन आनी सागर भवन ह्या 2 नव्यान बांदिल्ल्या अत्याधुनीक प्रयोगशाळा सुविधांचें उक्तावण करतले। भारत सरकाराच्या पृथ्वी विज्ञान मंत्रालयाच्या अंतर्गत NCPOR ही स्वायत्त संस्था अंदू रुप्या महोत्सव मनयता। ध्रुवीय आनी दर्या संशोधनाची भारताची नोडल एजन्सी NCPOR एंटार्क्टिका, आर्क्टिक, दक्षिण महासागर आनी हिमालयान शास्त्रीय मोहीम घडोवन हाडपाक मुखेल भूमिका साकारता। गोंयांत काल वारो गडगड आनी जोगला मारून घोग्यांनी पावस पडलो। अचानक पडिल्ल्या पावसाक लागून लोकजीण विस्कळीत जाली। म्हापशां मार्केट, पणजे शार, म्हापशां गिरी वाठारांत रस्त्यार उदक भरलें। बऱ्याच वाठारांनी काल बरोच वेळ वीज पुरवण खंडीत जाली। कांय वाठारांनी झाडां पडिल्ल्याच्यो घडणुको घडल्यात, जाल्यार कांय रस्त्यांचेर काल येरादारीची कोयंडी पळोवपाक मेळ्ळी। इतले मजगतीं काल पणजे वेधशाळेन हवामानाच्या अदमासा प्रमाण पावसा खातीर आज मेरेन ऑरेंज अलर्ट जारी केला। वेधशाळे कडल्यान मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण पेडण्यां सगळ्यांत चड 161 मिलीमीटर, उपरांत म्हापशां 157 मिलीमीटर, पणजे 81 मिलीमीटर, मुरगांव 75 मिलीमीटर, वारपय 43 मिलीमीटर आनी सांग्यार 42 मिलीमीटर, केप्यां 40 मिलीमीटर जाल्यार फोंड्यां 30 मिलीमीटर पावस पडिल्ल्याची नोंद पणजे वेधशाळे कडेन जाल्या। आज राज्यात चडांत चड तापमान 31 डिग्री सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 26 डिग्री सेल्सियस आसतलें असो अदमास वेधशाळेन उक्तायला। इतले मजगतीं हुंवार येवपी सुवातींनी वा उदक साचपी वाठारांत लोकांनी वचचें न्ही अशी शिटकावणी आपत्ती वेवस्थापन यंत्रणेन गोंयकारांक दिल्या। आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो। आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो आज सांजवेळा 7:20.